मातेवाचें शुभवर्तमान. देंवचार बसलोल्या एका मोन्यांक जेजू सरशीन घेवन आयलीं आनी देंवचार काडटोच मोनो उलयलो आनी लोकान अजाप जावन म्हणलें, इज्रायलांत असलें केन्नाच कोणें देखोंक ना. पूण फारिजेव म्हणोंक लागले, हो देंवचाराच्या पर्दना उदेशी देंवचार काडटा. जिदेवाच्या देवस्थानांनी शिकयत स्वर्गराज्याचें शुभवर्तमान परगटीत आनी सर्व जिनसाचो पिडारोग बरो करीत सगल्या नगरा गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी पोरजेक पळोवन चुरचुरतालो, कित्याक ती धगधगताली आनी गवली नासलेल्या मेंढरा भाशेन बाबडी कशी जाल्ली. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें, पीक खूब पूण वावराडी थोडे, देखून पिकाच्या दोनयाचे लागीं लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. सर्वेस्पराचें उतर.